शुक्रार पवित्र सभेच्या गरजा खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आख्खी पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या कष्टमरणाचो संभ्रम करता. कष्ट आनी मरण आमच्या जिविताचो भाग म्हूण सोम्या जेजून आमच्या कष्टमरणा वरवीं आमकां दाखोवन दिले. देखून आयच्या ह्या सेवाधर्मीक रितीचो विशय सोम्या जेजूच्या कष्टमरणाचेर नियाळ करून आमचे कश्ट बापाक ओंपुया. सोम्या जेजून सोंसलेले कश्ट आनी मरण आमच्या जिवितांत आयलोल्या आनी येतल्या कश्टांक आनी मरणाक एक बळादीक हत्यार आनी परचणीत देख जावन आसा. सोम्या जेजूचे कश्ट आमच्या कश्टाक स्फूर्ती, धीर आनी आदार जावन आसात. आयज पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या कष्टमरणाचो शुक्रार संभ्रमता. आयचे हे संभ्रमणेंत 3 भाग आसात. पयलो भाग शब्दाचो सेवाधर्म, दुसरो भाग पवित्र पुरसाची भुजण आनी तिसरो भाग क्रिस्त प्रसाद. जेजूची उतरां आमच्या कश्टांक धीर आनी बळ जातात. जेजूचो पुरीस आमच्या पुरसाक शक्ती फावो करता आनी जेजूची कूड आनी रगत आमच्या निराशेल्या आनी बळ नसलेल्या कुडीक नवे घटायेन भरता. पूण जायते फावटी आमच्या अशक्तायेक लागून आमच्या कश्ट वेळार ताच्या उतराचे घोटायेन वाडून ताच्या पुरसाचेर नदर धरून चलून आनी ताची कूड रगताच्या बळान घट जावन आमी चुकल्या. ह्या वेळार आमच्या अशक्त मनशाक सैत दोळे मुखार दवरून सोम्या जेजूच्या कष्टमरणाचेर नियाळ करून आमी सगळीं देवाची अशक्त भुरगीं म्हूण वळखून घेवया. आनी ह्या वेळार आमचे याज्ञीक भाव येवन सरपट पडटात. तांच्या सांगाता ओगेपणान दिमी घालून आमचे कश्ट आनी जिविताचे आसत सैम बापाक ओंपुया. तुझे कोण वाळे चौगडे असतो आणि तांचे खातीर क्रिस्ता तुज्या पोटान आपले रगत मारून वास्काचो घोट स्थापून दवरलो. त्या तुज्या सेवकांक सासनाक राखणेक पवित्र कर. तुजी येता आनी राजवट चलयता आनी सासनाच्या सासना. पहिलो भाग शब्दाचो सेवाधर्म. आता आयच्या सेवाधर्माचो पहिलो भाग सुरू जाता. तो म्हणल्यार शब्दाचो सेवाधर्म. ह्या वेळार आमी देवाच्या उतराच्या उजवाडान सोम्या जेजूच्या कष्टमरणाचेर बारीकसायेन नियाळ करतल्या. आयचे पहिले वाचप
कष्टातल्या चाकराचे चिवी आमच्या डोळ्यामुखार दवरून त्या कष्टातल्या चाकराचे कष्ट मरण निर्फळ जावचे ना म्हण ही बरवशांची खबर एजायस परवादी सांगता. दुसऱ्या वाचपाल जेजून देवाचे खुशे परवानी कष्टामना मोगान वेळ मारली आणि जिवितात आलेल्या कष्टमरणाचेर जैत वेले म्हूण ही बरवशाची खबर दिता. आणि भागवत जुवांव सोम्या जेजूच्या कष्टमरणाच्या इतिहासाची खबर सांगून सोम्या जेजून कष्टमरणात बरवशान फुडें केल्लो म्हूण सांगता. ही आमच्या सोम्या जेजूच्या कष्टमरणाची वाचपा भक्तीन आयकुया. पहिले वाचप इजाईस प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. पळयात म्हज्या चाकराक सूख भाग मेळटले. हांव ताका उबारतलो, ताका वयर काडटलो, ताका भोव अर्तो करतलो. मनशांचे रुपूय ताका नासले. नदरेक तो इतलो सोप नासलेलो जाल्लो की ताका पळोवन लोक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक थटाक जातलो. ताचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावतले, कित्याक केदीस सांगूंक नासलेली घडणी ते पळयतले आनी केदीस आयकूंक नासलेली वस्त ते देखतले. आमी आयकलां ते कोण सतमातीत आनी सरस्वराची बळ कोणाक कळीत जाला. आमचे मुखार मुळांतलो उजवल्ला माट्या सारको तो वाडलो. सुके कोरडे जमनींतल्या पाळा सारको. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, स्वरुपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कश्ट दग्ध भोगलोलो. जाचे मुखार आमी तोंड धांपता तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हणल्यार आमचे कश्ट दग्ध ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोट फुटलेलो, देवान खास्त लायलेलो आनी सकला पडलेलो अशें आमी ताचे विशीं चिंतल्या. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास दिल्लो. आमच्या पातकांच्या भारान तो चिरडलेलो. ताचेर खास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या घायाक लागून आमचे घाय पेकले. आमी सगळीं शेळ्या भाशेन जळीमळी चिंबडोन गेल्या. जण एकल्यान आपआपली वाट धरलेली आनी आम्हा समेस्तांच्या पातकांचो भार सरेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तेन ताका वागयलो आसतना ताणें खालती कायेन सोंसले आनी आपले तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक व्हरतात तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक साचतल्या मुखार ओगीच रावता तशीच ताच्याही तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तेन आनी झडती करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत. हय, शिव्या मनशाचे प्रितमेवेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकाक लागून ताका मरणाची खास्त लायली. नसल्या मनशां मदें ताका पुरलो आनी गिरेस्तां मदें ताका पोट उगडून दिलो. पूण खरेंच म्हणल्यार ताणें कधीच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतले फटकिरे उतर केन्नाच भायर सरले ना. कश्टा दग्धांनी ताका चिडूंक सरेस्परान
बरे दिसले. आपले जिवीत पातकांचे फारीकपण दिवंक तो भेटेत जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातले. लांब आवूक तो भोगूंक पावलो आनी ताची देशी सरेस्वराची खुशी शांती पावली. तांच्या आत्म्याचे वळवळे संपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगळ्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कश्टा लग्ना वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यवंत करतलो. देखून हांव उर्बंजीक ताचे स्वाधीन करतलो आनी जैतांची इनाम तो पदवेदारा मदें वांटतलो. कित्याक ताणें आपकुशेन मरण आपणाचेर घेतले आनी पातकां मदलो एकलो कसो ताका धरलो. आनी त्या वेळार सगळ्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातकां पासत विनंती करीत आसलो. सरेस्वराचे उतर हे तुमचो जबाब बापा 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 तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. सरेस्वरा हांव तुका सेरना येता. म्हाका केदीच लजे घालूं नाका. तूं प्रामाणीक देखून म्हाका निवार. तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सरेस्वरा विस्वासी देवा तुमचो जबाब बाबा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. दुस्मान सगळे करतात म्हजो तिरस्कार. शेजारान झाला केडण्यांचो मार. म्हाका पळोवन म्हज्या वळखीच्यांक भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावळी दिश्टी पडना फुडें सगळीं कूस मारतात. जशी मेल्ल्यांक विसरतात तसो म्हाका मनांतले भायर घालो. खयल्या कुर्द्या भाशेन म्हाका कोणशाक उगडला. जबाब बाबा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. पूण हांव सर्वेस्वरा तुजेर पातून आसा. तूंच म्हजो देव होच म्हज्या काळजाचो उल्हास. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या जाकरांक संतोश बरीत कर. तुज्या मायेमोगान म्हाका सोडय. सरेस्वराचेर विस्वास ठेवतल्यान तुमचे काळीज घट धरात. जबाब बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. हेब्रेवांक बरयिल्ले चिठीमेले वाचप. भावा भयणींनो, आमी विचारता तो भावान ती सांबाळुया, कारण सर्गात ते खूब हाजीर पावला. तसेच उत्तम वर ते महायात्रीक आमकां आसा. तो जेजू देवाचो पूत. आमचे असंतायेक ताका लागनात असले आमचो महायात्रीक न्हय. ताणें पातकां करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगळ्या जिन्साचेर ताणल्या कश्टांनी ताची परीक्षा जाली. तर विस्वासान कुर्बेच्या सिंहासना लागीं सरुया. थंय आमकां आदाराची गरज तेन्ना मेळटली. आमकां काबूत आनी कृपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितान व्हडल्यान भोग मारून आनी दुखां गळावून आपणाक मरणांतलो वांटावंक जातलो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली. तेन्ना ताचे भक्ती पासून देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावने आपल्या कश्टा वरवीं खालतेपण कितें ते कश्ट आनी बापान ताका संपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलेल्या सगळ्या सोडवण्याचे कारण जालें. सर्वेस्वराचे उतर हे उद्गार मरोपर्यंत कुर्सार मरोपर्यंत जेजू आमचे खातीर खालती जालो. देखूनच
देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवा परस व्हडलें नांव ताका दिलें. जुवाप्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या कष्टमरणाचो इतिहास. जेजू आपल्या सिसा सांगती केद्रोळ वडाचे परतडी गेलो. थंय एक बाग असली. तातूंत तो आपल्या सिसा बरोबर भितर सरलो. गाती जुदास हो जागो वळखतालो, कित्याक साबार पावटी जेजू थंय आपल्या सिसा बरोबर वसो. जुदास एक पलटन आनी मुखेल यात्रिकांनी आनी फारिजेवांनी धाडलेल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो, उजवाडच्यो आनी हातेरां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडतलें आसलें तें सगळें जाणो जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हणलें, तुम्ही कोणाक सोदतात? ताणें ताका जबाब दिलो. जेजून ताका म्हणलें, हांव तो. गांधी जुदास ताचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हणलें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें तुम्ही कोणाक सोदतात? आनी ताणें म्हणलें, नजरेच्या जेजू. जेजून प्रतिपाळ केलो. तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हणटोच तुम्ही म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचोंदी. अशें ताणें म्हणलेलें तें उत्तर घडोवन येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिलें तांच्या भितरल्या एकेकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. शिमाव पेद्रू कडेन एक तोरसाद आसली. ती ताणें भायर काडली आनी परम यात्रिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूस कातरलो. त्या चाकराचें नांव माल्कू. जेजून पेद्रूक म्हणलें, तुजी तळसत पोतयेन घाल. बापान म्हाका दिला तें पात्र हांव पिवचो ना. पलटनेन तिच्या सरदारान आनी सुदैवाच्या चौकीदारांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. ताणें ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साच्या परम यात्रिकाचो सासरो आसलो. परजे खातीर एकलो मनीस मेल्यार आदीक फायद्याचें मोल सुदैवाक बूद दिल्ली तो होस कायफास. सिमाव, पेद्रू आनी दुसरो एकलो सीस जेजू फाटल्यान गेले. हो सीस परम यात्रिकाचे वळखीचो आसलो देखून जेजू बराबर तो परम यात्रिकाच्या आंगणांत भितर सरलो. पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. परम यात्रिकाचे वळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या सिसान दार राखणे कडेन उतर घालें आनी पेद्रूक भितर काडलो. दार राखणेन पेद्रूक म्हणलें, तूं ह्या मनशाच्या सिसांतलो न्हय? ताणें म्हणलें, हांव न्हय. इतले म्हणसर हीर खातले देखून कोळशाचो धबधबो केलो. ताचे भोंवती रावून चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रूय तांचे सांगाती आसलो आनी शेकतालो. परम यात्रीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या सिसा आनी शिकवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जबाब दिलो, स्वतान हांवें सगळे माजार उलयला. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगळो जुदे लोक एकठांय जाता थंय शिकवण दिल्या. गुपीत हांव केदीच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? म्हाका आयकला तांचे लागीं हांवें कितें म्हणटा तें विचार. हांवें सांगलां तें ती बरी जाणून. ताणें अशें म्हणना फुडें थंय आसलेल्या एका चौकीदारान जेजूचेर थापट मारले आनी म्हणलें, महायत्निकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली,
हांव उलयलां ते वाकळे जाल्यार ताची गवाय दी. पूण जर तर हांव उलयलां ते सारके, कित्याक म्हूण तूं म्हाका मारताय? तेन्ना आनासान ताका बांदून कायपास महायाजकागेर पाठयलो. सिमांव पेद्रू आजून थंय आसलो आनी शेकतालो. तांणी ताका म्हणलें, तूंय तांच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हणलें. हांव न्हय. परम यात्रिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हणलें, अरे हांवें तुका ताचे बराबर बागेंत पळोवंक ना रे. पेद्रून आनीक एक फावट ना म्हणलें आनी तेन्नाच कोंब्यान साद घालो. सकाळ जातच तांणी कायपसागेर थांबून जेजूक नितीशाळेंत व्हेलो. आपूण बाटना जावन पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितीशाळेंत भितर गेले नात. देखून पिलातान आपुणूच तांचेशी भायर येवन म्हणलें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? तांणी ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्टो न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासल्या. पिलातान ताका म्हणलें, तुम्ही ताका व्हरात आनी तुमचे समर्थी प्रमाणे ताची नीट करात. सुदैवानी ताका म्हणलें, कोणाचे रोस मरणाचे फर्मान मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जे जेजून सांगून दवरलेले ते खरें जावचे खातीर अशें घडले. पिलात नव्या नितीशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका म्हणलें, तूं जुदेवांचो राजा? जेजून प्रतिपाळ केलो, हे तूं तुजेच आस्तगीत म्हणटाय, वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकांक आनी मुखेल यात्रिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला. कितें केलाय तर तुवें? जेजून प्रतिपाळ केलो, म्हजे राज ह्या संवसारांतले न्हय. म्हजे राज ह्या संवसारांतले जाल्ले जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातांत परो नाचा. म्हजे शिपाई झुजतले आसले, पूण म्हजे राज हांगा सरले न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. ह्याच पासून हांव जल्मला, ह्याच पासून संवसारांत आयला, स्वताक गवाय घेवंक. जी कोण सत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका म्हणलें, सत म्हणजे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवासरशी भायर वचून ताका म्हणलें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. पूण पास्काच्या समयार तुमचे विनवणेक कान देऊन हांवें आयकलां. सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिली, तुमकां जाय? तांणी परत बोक मारून म्हणलें, हाका न्हय, बाराबासाक सोड. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचें जेवण मारूंक लायलें. सिपायांनी कांट्याचो एक मुकुट पिंजलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबळे आंगले न्हेसयले. ते तांचेशी येवून म्हणतालो, नमान जुदावांच्या राजा. आनी ताचेर थापटां मारताले. नव्यान भायर येवून पिलातान ताका म्हणलें, पळयात, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना. पूण तुमकां कळोवन येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटा. तो कांट्याचो मुकुट आनी ते जांबळे आंगले घालून आसलो तसोच जेजू भायर आयलो. पिलातान ताका म्हणलें, पळयात, हो आसा तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल यात्रिकांनी आनी चौकीदारांनी भोक मारली. ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. पिलातान ताका म्हणलें, तुमीच ताका व्हरात आनी कुर्सार मारात. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना. सुदैवानी ताका प्रतिपाळ केलो, आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या शास्त्रा प्रमाणे ताका मरण पावो, कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. ही उतरां आयकली तेन्ना पिलात आनीक भियेलो. परत नितीशाळेंत वचून ताणें विचारलें, तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जाप दिना. त्या पासत पिलातान ताका म्हणलें, तूं म्हजे कडेन उलयनाय.
तुका सोडून आणि तुका कुरसार मारून म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकळय. जेजू ताका प्रतिपाळ केलो. ती तुका वयर थांब येवंक नसली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नसली. ह्या पासत जाणें म्हाका तुज्या हातांत दिला ताका अदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घडये मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण सुदैवान भोव मारली. ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं शेजाराचो इश्ट न्हय. आपूण राजा म्हणटा तो मनीस शेजाराचो दुस्मान. पिलातान ही उतरां आयकली तेन्ना ताणें जेजू भायर हाडलो आनी चिरेबंदी म्हणटात त्या सुवातेर आपूण निते सर्रेक बसलो. तो दीस पास्काचे तयारेचो दीस आसलो. सुमार 2 जालो. पिलातान सुदैवाक म्हणलें, पळयात हो आसा तुमचो राजा. ते आडूंक लागले. ताका नाच करत, ताका नाच कर, ताका कुरसार मार. पिलातान ताका म्हणलें, तुमच्या राजाक हांव कुरसार मारू. मुखेल्या दिकांनी जबाब दिलो. शेजारा बगर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका कुरसार मारून पिलातान जेजू तांच्या ताब्यांत केलो. ताणें जेजूक धरून व्हेलो आनी तो आपलो कुरीस घेवन कस्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचून गेलो. ह्या जागेचें नांव हेब्रे भाशेन गोलगथा. थंय ताका आनी ताचे बराबर आनीक दोगांक तांणी कुरसार खेळायले. जेजूक मदें आनी त्या दोगांक ताची एके कुशीक पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो कुर्साक वयर घालो. ताचेर अशें बरयलेलें आसले, नाजरेतकार जेजू जुदेवाचो राजा. जेजू कुरसार मारलो ती सुवात शारा लागीं आसली देखून जायत्या सुदैवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हेब्रे, लाटीन आनी ग्रीक भासांनी बरयलेलो. तेन्ना जुदेवाच्या मुखेल यात्रिकांनी पिलाताक म्हणलें, जुदेवांचो राजा अशें बरोवं नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटालो अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजू कुरसार खेळायतोच सिपायांनी ताची आंगवस्त्रां घेतली आनी ताचे 4 वांटे केले. दर सिपायाक एक वांटो. तशेंच तांचे आंगले घेतले. आंगल्यार शिवण नासली. ते वयर सावन सकयल एकसारके विणलेले. त्या पासत तांणी एकामेकांक म्हणलें, आमी ते पिंशे न्हय, पूण सर्ती घालून ते कोणाक पडटा ते पळोवया. हे परी पवित्र पुस्तकांतली ही उतरां घडोवन आयली. तांणी म्हजी आंगवस्त्रां आपणा मदें वांटली आनी म्हज्या आंगल्यांचेर सर्ती घाल्यो. अशें सिपायांनी केलें. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय, ताच्या आवयची भयण, क्लोपाची पत्नी मारिया आनी मागदलाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या सिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, अस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत सिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावून सिसान तिका आपणाची मोट घेतली. त्या उपरांत सगळे संपादले मोन जाणो जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णायेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका ताण लागल्या. शिरक्यान भरलेले दांडूर थंय आसले. ताणें शिरक्यान बुडयलेले एक आलंबे बडयेक लावून ताच्या तोंडार शीप आवयले. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, संपाद दे. आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. हांगा दिपी थोडो वेळ दिवया.
उभी राहूया. तो तयारीचो दीस असलो आणि खेरीत दबाज्याचो सणवार लागीं पावलेलो. देखून सणवारा दिसा कुडी खुर्सार उरना जावन तांचे पांय मोडचे आनी ताच्यो कुडी काडून वरच्यो म्हूण जुदेबांनी पिलाता कडेन मागले. सिपाय आयले आनी जेजू बराबर खुर्सार मारिल्ल्यांचे पयल्यांचे तशेंच दुसऱ्यांचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका सिपायान एक बालो घेवन ताची क्रूस विकली आनी रोखडेच रगत आनी उदक व्हांवले. जाणें हें पळयलें ताणेंच तुमी विस्वास धरचे पासत ही गवायकी दिल्या. ताची गवायकी खरी आनी तो सत उलयता म्हूण तो जालो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे एक पूण हाड मोडचे ना. हे उतर खरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, आसपास विकलल्यांक ती पळयतली. हाचे उपरांत आरिमातियाचो जुजे जेजूचो सीस पूण जुदेवाचे भिरांतीन बुद्धी रावलेलो. हाणें जेजूची कूड काडून व्हरून पिलाता कडेन मागले. पिलातान रजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली आनी निकादेर जेजूशी पयली रातचो आयलो. तो सुमार 100 गंधसराची आनी मुसाबराची मिसळणी घेवन आयलो. ताणें जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवाचे पिण्याची रिती प्रमाणे परमळ लावून ती ओलिनी गुंठायली. ताका खुर्सार मारलेलो ते सुवातेर एक बाग आसली आनी त्या बागेक आजून कोणाक घालूंक नासलो तसलो एक नवी समाधी आसली. तो जुदेवांचो तयारेचो दीस असलो आनी ती समाधी लागींच आसली देखून तांणी जेजू थंय घालो. एक धाकटोसो पक्षी आणि गुलाबाचे झाड तांचे मध्ये एक मोग जाता. सदां ते पाखरून येवन त्या झाडाचेर बसता आणि त्या फुलांची सोबिताय सुगंधपण ते अनुभवतात. आणि खंयसरूय भोंवन गेल्या उपरांत तरी आसतना ते त्या झाडाचेरच येवन बसतात. गुलाबाच्या झाडाचेर, बारक्याच्या झाडाचेर. आणि ते अशेंच चिंततात. वेगवेगळ्या भाशेची गुलाबां आसात त्या बागेंत. पूण ज्या गुलाबाक हांव पसंत करता तें गुलाब धोयें दिसता. आनी एक दीस ताका असो विचार येता की हें फूल ज्या फुलांच्या मोगान हांव आसा ताका जर तर लाल रंग आसूंक जाय जाल्यार हांवें कितें करचें? कित्याक जे बरी लाल फुलां आसात तशें म्हाकाय हें फूल लाल जाल्लें जाय अशें पांखरू म्हणटा. आनी जायते दीस वेतात ताच्या मतीन तेंच आसता. आनी एक दीस ते पांखरू म्हणटा, म्हज्यान कितें करूंक जाता कितें तें फूल लाल जावं. ताणें चिंतलें, फकत म्हजें रगत ताचेर वारयलें जाल्यार तें लाल जायत. हे पक्षी भितर कांट्यांत रिगतात, गुलाबाच्या कांट्यांत रिगता वयर. आनी कांटे टोपल्या उपरांत ताचें रगत त्या फुलाचेर गळोन
तें फूल लाल जाता आनी मागीर ताका चड खुशी जाता सगळ्यांक वागोवंक कळोन की हे पळय आतां हें फूल लाल जालां आनी ताका खुशालकायेन तें होडयेक गायन करता आपल्या जिवितांत. पूण थोड्या वेळा उपरांत त्या पाखराचें मरण जालें. मोगाळ भाव भयणानो, ही जावन आसा काणी, गोश्ट आनी घडणी इतिहास सोम्या जेजू क्रिस्ताची. हे गुलाम जावन आसा आमी सगळीं. आमी जावन आसा पातकी. जर तर आमकां पातकांतां नितळ करचें आहा जाल्यार तें फकत ताच्या रोगता वरवींच आमकां नितळकाय फावो जातली. ताच्या रोगता वरवींच आमकां नवें जिवीत आनी सोडवण फावो जातली. त्या पासत ताणें आपलें रगत पारयलें आनी ह्या संवसाराक ताणें सोडवण फावो केली. सुदैवानी ताका म्हटलें, तूं फकत देव निंदा करताय म्हूण आमी तुका जिवेशी मारता. पूण तांचे मदें जायतीं जाणां भागीदारी आसली. एक म्हणजे जुदास इस्कारियोत, दुसरो म्हणजे पेद्रू पासून. जेन्ना जेजून म्हटलें, आखांताच्या वेळार तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलो आनी तें घडटा. पेद्रू कोण? पेद्रू म्हणजे एक मुखेल, ज्या मनशा वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त ही इगर्ज मारता. तो स्थापतलो आनी ताचे वरवीं आमकां सगळ्यांक सोडवण मेळटली. आमी सगळीं ह्या इगर्जेक वावुरतले. दुसरो म्हणजे जुदास. थोडेशेच पयशा पासत, थोडेच्याच दुडवा पासत ताणें आपल्या धनयाचो घात घेतलो. आनी घात कसो घेतलो? ताणें ताचो उमो घेवन. किसो बेट्रेयल, किसो बेट्रेयल. आनी हे सगळें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक घडलेलें आसा. जो मनीस ताच्या ताटान जेयता, जो मनीस ताच्या संगता वावुरता, ज्या मनशाक जाय तें कितें मेवलां ह्याच्या वरवीं ताकाच तो उमो घेवन चोरां मदें ताका तो चोरांक धरून दिता. धुमाळो दिता त्या लोकांक तो धरून दिता. ताचो गुन्यांव कांयच ना. ताणें कोणाचें वायट करूंक ना. ताणें कोड्याक उजवाड आनी दोळे दिले. ताणें खोट्याक बरें केलें. जी कोण आजारी आसली वेगवेगळ्या भाशेन ताणें तांकां बरें केलें. भुकेल्ल्यांक ताणें जेवण दिलें. तर हो बरो मनीस हे असले लजेचें मरण कित्याक मेलो? कितलीं लोकां जेयली खायली ह्या जेजूक लागून आनी ती लोकां खंय गेली? जायतीं जाणां तांतून आसलीं त्या लोकां मदें. कित्याक तांकांय कोणें पयशे दिले आसतले. हे ताचे विशीं उलय तूं, हे ताचे विशीं तूं ताका मार, तूं वच ताचेर थूंक, तूं ताचेर थापड मार, तूं वच आनी तो कुरीस ताचेर दी. कित्याक पयशा पासत आमी कितेंय करूंक जाता आमच्यान. आनी इतलें न्हू, देवाक पासून आमच्यान नाकारूंक जाता फकत पयशा पासत. जुदासान इतल्याच्या पयशा पासत ताका कितें दिसलें? पयशा मदें तो घर बांदतलो, पयशा मदें तो जमीन घेतलो आनी मागीर खुशाल जातलो. ही खुशालकाय हांगा उरोना रावना. कित्याक जुदासान कितें केलें? जीव दिलो. कित्याक ताणें बऱ्या मनशाक वायटाकारांच्या वायट करतात त्या मनशा मदें ताका ताणें दवरून दिलो. ताका जिवेशी मारून. आनी सोमी जेजू क्रिस्त जेन्ना तो देवळाचेर जेयता आसतना म्हणटा, हांचे मदलोच म्हजो कोण तरी एक हात घेतलो आनी होच म्हणटा, सोमी हांव न्हय तो, तूच म्हणटाय तो, तूच म्हणटाय तो. म्हणजे चोरूच. चोराच्या मनात चांदना म्हणटात ते भाशेन चोरूच पयलो उलयता, दाखयता की हांव न्हय तो, हांव न्हय तो. तर म्हाका भाव भयणानो, सोमयान सगळें कितें स्विकारलें आम्हा सगळ्यां पासत.
आणि आयज आमी उगडास करून धरया जे परी पहिल्या वाचपाक इसायास प्रवादी सांगता ह्या मनशाचे स्वरूपाय गेले ताच्या तोंडाचे सोबिताय ना ताचे लोक थुकतले ताची कूड ताका धुमालो दिवन ताका छापकान मारून ताचे रूप सगळे घालयतले चोरांमध्ये ताका निकिपितले पूण तो थंय उरचो ना तो स्वर्गा राज्यांत आम्हा सगळ्यांच्या बरेपणा पासत तो पुनर्जीवन जातलो तो मगाळ भाव भयणांनो आयज आमकां स्वामी जेजू ख्रिस्त सांगता आमच्या कुटुंबांनी स्वामी येवंक जाय कुटुंबांनी भितर आणि कुटुंबांनी आमच्या जर तर जेजू येयना जाल्यार आमचे परिवर्तन करूंक आमची सोडवण करूंक तर आमी त्या जुदासा भाशेन आजुनूय आमी ह्या नरकांत जियेतात आमी ह्या वेळारूय आमी इफेर्नांत जियेतात असोच एक धाकटो भुरगो ताणें एक कुरीस तयार केलो आणि हो कुरीस तयार करून ताणें आपल्या माय कडेन दिलो मायन तो सांबाळून दवरलो कित्याक धाकट्याशा भुरग्यान कितलो सोबीत आनी बरो कुरीस केला कुरीस लाकडाचो करून ताका दिल्लो आनी थोड्या वर्सां उपरांत ह्या भुरग्याचें जिवीत सगळें इबाड जालें तो चोरी करूंक लागलो कितें वायटाव्यान भितर सरलो आनी मागीर ताका ते गांव सोडून पयस वचूंचें पडलें गेलो पयस आनी 25 वर्सां उपरांत तो परतून येता घरा आनी घरा आयल्या उपरांत तो सजमता म्हजी माय म्हाका वळखतली हो ना म्हाका माय म्हजी परतून घेतली हो ना मायक म्हजी वळख आसतली हो ना पूण तो भितर येता म्हणटच ताची माय ताका दाराचेरूच मेळटा आनी आवय तिची ताका वळखून तो जो कुरीस ताका दिल्लो तो कुरीस घेवन येता भायर आनी तो म्हणटा माय म्हाका वळखलें तुवें हय बाबा तुकाच हांव रावल्या आनी होच तो कुरीस तुवें म्हाका दिल्लो हो कुरीस दाखयल्या उपरांत ताच्या जिवितांत तो नियाळ करूंक लागलो कसलें जिवीत हांव जियेलां इतले वर्स आनी ताच्या जिवितांत ते परिवर्तन जावंक लागलें तर बघा भाव भयणांनो कुर्सां वरवीं जर तर आमकां आमची सोडवण जायना जाल्यार आमी ते कुर्साची वाट करता आसतना कुरीस घेता ना कित्याक इतले फावटी हांव आयला शेनवार शुक्रार आनी बुधवार लोकां रावतात तो कुरीस घेवन कळ्ळो ना आनी कुरीस घेतल्या उपरांत आमी कितें चिंततात सोम्या आमकां बरें कर सोम्या म्हाका हें कर सोम्या म्हाका तें कर म्हाका गिरेस्त दी परिक्षेन बसल्यार म्हाका पास कर म्हाका दुयेंस आसा म्हाका बरें कर कळ्ळो ना ते तुमकां जाणो कित्याक तूं जेन्ना कुरीस धरताय तेन्ना म्हज्याय मनांत येता हांवेनूय तशेंच प्रार्थना करचें म्हणून पूण तितलेंच न्हय हो कुरीस घेवन कोणाक सोडून मेळची ना हो कुरीस गळ्यांत घालून कोणाक सोडून मेळोंक ना पूण कुर्साक बसप कुर्साचेर मेल्लें जेजून केल्ले ती घडिता आमच्या जिवितांत आमी करण्यो केल्यो जाल्यार हय शुअर ताणें कुर्सां वयल्यान बक्षिले सोम्या तांकां नकळो ते कितें करतात तांकां बक्षी म्हणजे हे निर्लज्ज मनीस ते बक्षांनी मागचे नात जायतीं लोकां आसात कितलीय चुकी केली तर ते चुकी म्हणून मागचे नात सारे म्हणचे नात कित्याक ते गर्वान भरलेले भितर दुयेस्तान भरलेले वायटाव्यान भरलेले जेन्ना ते कुर्साचेर खरेपणी नदर मारतली आनी आपले जिवीत बदलतली तेन्ना तांच्या तोंडांतल्यान भायर सरतले सोम्या म्हाका बोगस हांव वायट जिवीत जियेला हांव वायटाव्या मध्ये आसा हांवें लोकांचे वायट केला लोकांचे वायट उलयला लोकां आड केला हे भाशेचे आमची उतरां येतली आमच्या काळजांतल्यान आनी मनांतल्यान आनी आमचे जिवीत जातले एक नवें जिवीत खरें क्रिस्तांवपणाचें जिवीत आनी ह्या आख्या संवसाराक सोडून खरेपणी फावो जातली तर म्हाका भाव भयणांनो थोडो वेळ आमी ओगी रावया आनी आमच्या काळजांत आमच्या मनांत रिगोवन पळोवया कशेंपणी आमी जिवीत जियेता देवपणाचे ओजडपणाचे वायटपणाचे
जर तर आमकां ह्या वेळार दिसता आमी कोणाकूय बक्षिचे, कोणाक आमी वायट केला, आमच्यान भोगसणेक दिवंक जायना, मनोवंक जायना, तर सोम्याक आमी आमचे ताच्या हातीन दवरया आनी सोम्याक सांगया, सोम्या तूं म्हजे बसत त्या कुर्साचेर मेलो, कित्याक म्हाका सोडून फावो जावची, म्हाका भोगसणें फावो जावचें म्हूण सोम्या म्हाका भोगस, म्हाका तुजी घटाय दी, शक्ती दी. ज्या लोकांक हांवें वायट केला तांकां हांवें बरे नदरेन पळोवंक, तांचे भोगसणें मागोवंक. जे परी जायत्या लोकांनी तुजे वायट केले पूण तुवेंनूच तांचे बसत भोगसणें रातून मागले, ते परी आमकां काळीज दी, आमकां मोग दी आनी आमचें जिवीत बदल. आमीन. प्रार्थना. जेजू मागण्याचो मनीस आपल्या शिसांक ताणें मागणे करून शिकयले. जेजूचे व्हडांतले व्हड मागणे जाले. बापा, ती सगळी एक जाव. आयज हे आमच्या सोम्या जेजूचे मागणे मनांत दवरून आमी सगळी सर्व गरजा खातीर प्रार्थना बापा लागीं मागतल्या. आमचो यात्नीक भाव साबार गरजो आमचे मुखार दवरतलो आनी माग म्हूण आमकां उलो करतलो. आमी ह्या पवित्र सभेच्या गरजा पासून ओगेपणान मागुया. ह्यो गरजो साकार जावं. साबार आडकळी आसात. ह्या आडकळींतली आनी पवित्र सभा आनी क्रिस्ती भावार्थी सोंसतल्या सगळ्या कश्टांतली सुटका फावो कर म्हूण ह्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. पवित्र सभेक पासोर भाव प्रितीच्यानो, देवाचे पवित्र सभेक आमचो देव आनी सोमी शांती दिवो. राखूंक आनी आख्या संवसारान एकवटान सांबाळून तशेंच सवेस्तायेची आनी शांतीची जीण जियोवंक सोरपद बेदार देव बापाक महिमा दिवो. तो आमकां फावो करूंक म्हूण मागुया. सगळ्या कोर्सांत तुजी महिमा उगडापी केली. तुज्या काकृतीच्या कर्तृत्वाचो उगडास कर. अशांके पृथ्वीर विस्तारली तुजी पवित्र सभा. तुज्या नांवान उच्चारून थीर भावार्थान सांबाळ. ख्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. भाग्यवान बापा पासून दिवो आमच्या भाग्यवान बापाक, आमच्या देवान आनी सोम्यान धर्माध्यक्षाच्या वर्गांत वेचून काडला. ताणे देवाचे पवित्र पोरचेक चलोवन ताका आपले पवित्र सभे खातीर सुरक्षीत आनी सर्व वायटांत मेकळो दवर म्हूण मागुया. घालुया. तुझ्या हुकुमाचेर सगळे तरला. आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी आनी आमचे खातीर वेंचून काडलेल्या भाग्यवान बापाक तुजे दयाळायेन सांबाळ.
अशें तूं चलयताय ती क्रिस्ती पोरसा त्या वडिलांका वावरताच्या पुण्यानी वाडो क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सगळ्या संस्कारनी घेतलोल्या आणि पावताच्या वर्गा पासोन देरीक आमचे गोंयली पापा सगळ्या धर्मदर्शक याज्ञिका पवित्र सोब्याचे प्रधान सेवका आणि सगळ्या भावार्थ्या पासून मागुया. Spowiedani sasnacia lewa, tudzia powiedotnia orwi, powisobieciaki, kultu, powiedottajani colojtaj, tudzie kurpiecia nenia, sobrani viswasi ponan tuci sewa kuru, tudzia moniara kate, kelori magnia kunpie, Kristamcia somia orwi. नवशी सांगपासो आमचो देव आनी सोमी तांचे खोल काळजा मनाचे खाण आनी काकुतीचे दार उक्ते करूं अशें नव्यान जल्मल्ल्या उदकांनी सगळ्या पातकाचे बोगसोने घेवन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता सोबे ती एकवटली जावं म्हूण मागुया. Ini galuya. Pirahuya. Ratoya. Sorpot vedarani sasnacia deva. Tudzie powiedz sobie sadac nowe burgidio i kantu fola bory kortaj. Nosi sanco bawartani kirian wadoy, osze powisnanacze sorin, nowian zolmu, tankaj tuci jak najloni górni korpon magnał, Chrystam czasom jaworwi. क्रिस्तवांचे एकवटा पासून आमच्या देवान आणि सोम्यान क्रिस्तान सोब म्हणतात त्या सोर भाव भयणीक सोब जियो एकाच पवित्र सोबेन एकवटून आणि सांभाळूंक मागुया. Ratoya. Sorpot vedarani sasnacia deva, शिकवणाऱ्यान तू एकटाय करताय आणि एकटाय जाल्ल्यान तू एकवटान सांभाळताय. तुझ्या पुताच्या हिताचे तुझी मोवा दिश्टा आणि एकाच पवित्रान संस्कारान एकाचो कोण भावार्थान आणि प्रिती मोगाच्या मानपासान एकटाय क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. जुदेवान पासो सोबेस्वरा आमचो देव जुदे पोरचे लागीं पयलो उलयलो. तो तिका आपणाच्या नांवान मोगान वाडो आनी कराराच्या विस्वाशीपणान सांबाळो म्हूण मागुया. तुमी घालुया. Ratoya. Sorpot vedarani sasnacia deva, Abrahamaकडे ताचे संस्थेक तुवें बसवण्यात केलं. तुझे पोवेत सभेच्या मागण्यान दयाळाय नाय. पूर्वी तुवें तुझी करून घेतलेले पोरचे सोडण्याचे परतेक पावोवंक
पावसां क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमेन. क्रिस्ताक सोप मानिनात ताचे पासून क्रिस्ताक सोप मानिनात तांणी पवित्र आत्म्या उसवडान सोडवण्याचे वाटेन प्रवेश करून ताचेशी पासून मागुया. उभी राहूया. प्रार्थूया. सर्ववेदार आणि शास्त्रांच्या देवा क्रिस्तांचे भावात उचारिणा पण तुझे मुखार साध्या काळासां चलता ती स्वतःच्या उस्वाडाक पावो आणि आम्ही एकामेकाच्या मोगान सदांकाळ वाढून तुझ्या जिविताचो गोड सपूर्णायन समजून घेऊन या संसारात तुझ्या मोगाचे अधिक खरे साक्षी जावं. ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवीं देवाक सोत मानिनात तांचे पासत देवाक वळखून घेनात तांचेही पासत खऱ्या काळजा मनान बरें करून जियो खुद जिव्या देवाशी पावो तांकां फावो जाव म्हूण मागुया. दिमी घालुया. उभी राहूया. प्रार्थूया. सर्ववेदार आणि शास्त्रांच्या देवा तुका सदांच अत्रेकून सोडू आणि तू मेळ्ळो म्हणटोस तादोशी जावन सगळ्या मनशांक तुवें रचलाय. तुझे सोप मानतल्यांच्या बऱ्या करण्याची साक्ष पळोवन आडखळी मध्ये तुझ्या मोगाच्यो गुणा आणि तळेकूच खरो देव आणि आमच्या मनशांक कुणाचो बापूय म्हणून उचारून ती संतोसो. ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवीं राजगडबार चोळयतल्या पासून आमचो देव आणि सोमी समेस्तांची करी सेवकतोरेताय आणि शांती सांभाळून सगळ्या राजकारभार चोळयतलांची काळसा मना आपले कुशे प्रमाणे चलून म्हूण ताचे पासून मागुया. दिमी घालुया. उभी राहूया. प्रार्थूया. सर्ववेदार आणि शास्त्रांच्या देवा सोर मनशांची काळज आणि सोर लोकांचे हक्क तुझ्या हातात आसात. अधिकारान आमचे राजकारभार चलयतल्यांचे तुझी दया दिश्कार अशें आख्या संवसारांत वर्सांचे सुदारण शांतीचे निरासन आणि धर्माची स्वतंत्रताय तुझ्या दयाळपणान मेळो. ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवीं तरेतरेच्या वायटान सांपडलेल्या पासत प्रितीच्यानो मनशाची मना सगळ्या असतांतली निवारण पिडा काडून उडय म्हूण भूक पयस कर म्हूण कैद्यांक सुटका दी म्हूण सांगळ्यो आनी बांदपास सोडय म्हूण पयनारांक वाटेर राख म्हूण परदेशांत आपापल्या मायदेसांत परत हाड म्हूण पिडेस्तांक भलायकी आनी मरणाचेर तोरणे आसलोल्यांक
सर्गराज्यान पावय म्हूण सोर पदवेदार देवा बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उभी राहूया. प्रार्थूया. Sorpodवेदार आणि सहसंचार्याबा तुके सांची तू बुजवून वावरांत कश्टांतल्यांची तू घोटाय सोरतोरेच्या कश्टा विज्ञानी तुका ओलो मारतोल्यांची मागणी तुजेशी पावो अशें सगळ्यांक आपल्या गरजांनी तुजी काकू संतोशान ती भोगूंक पावो. ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. पवित्र क्रुसाची भोजन. आता आम्ही संभ्रमाच्या दुसऱ्या भागात भितर सरता. पवित्र क्रुसाची भोजन. खुरीस ख्रिस्ती जिविताची खुना आनी निशाणी. आमच्या सोम्या जेसून खुरीस वेगवयलो. कष्ट वळवळे आनी मरण खुर्सार भोगले आनी सोंसले. सोम्या जेजूच्या कश्टा मरणा वरवीं खुरीस जावन पावलो. पवित्र आनी आमच्या ख्रिस्ती धर्माचे मजबूत आनी बळादी हत्यार. आयज ह्या पवित्र खुर्साक मान आनी ताची भोजन करताना ओगेपणान आनी भक्तीन ह्या रितीन आमी वांटो घेवन सोम्या जेजूच्या कश्टा मरणाचे नियाळ करून आमच्या कश्टान बापाचे बळ मागून आमचे कश्ट बापाक ओपुया. Oh,
मोगाच्या भावा बहिणींनो, आम्ही आता आईच्या समारंभाच्या तिसऱ्या भागात भितर सरता. ख्रिस्त प्रसाद आयज पवित्र मिसाच्या बलिदानाचो संभ्रम ना, पूण कालच्या मिसान संस्कार जालो म्हणलो आतां बेदीर हाडटल्या आनी आमी तो बाबतींत काळजांनी सेवूंक येताना आमचे कश्ट ताका भेटोवया. आमच्या कश्टांक मोगान आनी भिये नासतना वेग मारून आनी मोगान फुडो करून तोच जेजू आमकां आपले घटायेन बळान आनी शक्तेन भरून मन मागून ताका आमच्या काळजांनी भक्तीन सेवूंक आयती जावया. उबी रावया. देवाच्या उतरांची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्ले प्रार्थन गीत घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सगळीच्या जें आवडीचा जें आज आमकां तुजी सुखात जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दुसऱ्या उतरांची संपादी आनी आमचे सुया कुशिका तशी आमची भक्ता वगस आनी आमकां ताणें सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सोस आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदरा जेजू क्रिस्ताच्या भरोशान ओत्रेकल्या आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वांतल्यातली सुखय आनी सोरपाकांतांतली वाटाय. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
प्रार्थना सर्ववेदाय शास्त्राच्या देवा तुझ्या पुता आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताच्या भाग्यवंत मरणा आणि पुनर्जन्मपणा होपी आमकां तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलाय कोणवाळायेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय अशें ह्या गुटान वांटो घेवन तुजी भक्ती निरंतरी करून आमचे जिवीत आमी जिव ख्रिस्त आमच्या सोम्या होपी सर्वेस्पर पुनर्जन्मपणाच्या प्रकाशान तुझ्या पुताच्या मनाचो उगडास केला ते तुझे पोरचेचे शुभ आशीर्वाद दिवं तिका तुझे भोगसणे फाव जावं घुसमन दाखोव तिचो भावार वाडत वचूं आनी ती सासणाचे सोडवणेक थीर जावन मोल मागता ख्रिस्त आमच्या सोन्या होपी